पवित्र दिसाची भेटीक सुरवात दिवंक गायन गावया येस जालें. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत चोरुया. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत चोरुया. Sorvesforazo povor, Sodom Boros Mordo, Sorvesforace Mondi, Sorvia Boros Unus Forte, Devacha Domrazuruya, Dacia Mundi Antubuya, Devacha Domrazuruya, Dacia Mundi Antubuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सौम्य असो. तुमची सवय असो. मोगाच्या बहिणी भावांनो, हो दीस देवा बापान आमकां दिला, देखून आमी देवाक आर्गां दिता. आनी जुदास नागे ह्या बांदुंताक मुखार घालून आमचे कुटुंबीक मागणे, आमचे खासगी मागणे, आमचे समुदायीक मागणे बापाक आमी उबारता. देव बापाचो आशिर्वाद आमचेर पडो, आमचो एक व्हड आमचो मोग एकामेका सवे वाडो आनी आमचे प्रश्न सुटावे जावं. देव बापाची कृपा आनी विनंती आमकां सगळ्यांक आमी मागता. जाल्यार हे पवित्र विसाच्या बलिदानात भक्तीन वांटो घेवन आमच्या खालच्या मनाची तपासणी करुया. देवाचो आशिर्वाद काकूत मागून सगळे म्हणुया. हांव पाती सोडोन पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. देवाचो घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक बाबू. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांची शिकोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे कोणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. Amos prowadziacia notabeli warto. Amazian Betelacie Jacyka, Izraelacie raza, Jerobama, oto एक दिवस काढलो. इस्रायलाच्या पोराण्यांमध्ये आमोस तुझे कल्पना. तोच आमच्या हे देशाच्या आनी तुमकूच जायना. कित्याक तो अशें सांगून भोंवता. जेरोबाम मोरवारी मोरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतल्यान वयर दिवपाची जावन बेतलो. अमस्यान आमोसाक म्हूण सांगलें, आरे वाचणारा, चल, जुदाच्या प्रांतांत परतून वच, तुय तुजो ग्रास सोड आनी बाकीत सोड. बेतेलांत आमकां आनीक बाकीत करूं नाका, कित्याक ते राजाचो पवित्र जागो राष्ट्रीय देव मंदीर. आमोसान अमस्याक म्हटलें, हांव प्रवादी
आपलो काडलो आनी म्हाका सांगलें, चल म्हजे इस्रायल कोचेक फाटीं सोड. तो सर्वेस्पराचें उतर आयक. तूं म्हणटाय इस्रायला विरोध फाटीं सोडूं नाका. इसाकाच्या घराण्यांचेर आड संदेश दिवं नाका. आतां सर्वेस्पर सांगता तें पळय. तुजे बायलेक शारांत खलबंदपण करचें पडटलें. तुज्यो पुतुगो तरवारीन मरतल्यो. तुजो गांव मापून वाडटले. तूं पर्यान मेले जमनीर व्हरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांताय पयस देवाची जावप येतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उलोवपाक आमचो सभा सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे तकले नीतीचेर. सर्वेस्पराची संस्मोर चोर बोली जिविताची कोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच सोरे नेमक्यांची जाणवाय. सभा सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम पोस उजोड दोळ्याचो उजवाड. सभा सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची भक्ती व गोवी सदांच वचपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सभा सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. भांगरा पडोन निवेल भांगरा म्हूण काळजाक तांची आस. मोवा पडोन कोलयांतल्या मोवा म्हूण उदीक ते गोडवे. सभा सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. देवबाग आमचो जेजू सोबेन उरता. आपले वेगेन वचून देवच्याक सोंवतात. मनशाक आपले वेगेन हाडूंक आता. गोंयेन ताणें आमच्या आदीन केला. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. Sorwispor तुमचे सोपे आसो. तुमचे sobie asu. मातेवा पोरमणी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima ducha sonia. जेजू दुसरी होड्यार चडलो आनी पोल तोट मारून आपल्या नोकरांत आयलो. त्या वेळार अंथरुणार पडलेल्या एका आरठाराक जेजूची काठेर घालून हाडलो. तांचो बाबाट पळोवन जेजून आरठाराक म्हटलें, भिवू नाका, पुता तुजी पातकां भोगसोलीं. आनी हें आयकना फुडें थोड्या शास्त्रांनी आपणा भितर म्हटलें, हो देव निंदा करता. तांची चिंतना वळखून जेजून म्हटलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंततात तुमी? तर हातलें खंयचें अदीक सोंपें, तुजी पातकां भोगसोलीं म्हणून हो उठ आनी चल अशें म्हणून? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक ताणें आरठाराक म्हटलें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक कसली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani ducha Krista. मोगाच्या भयणी भावांनो, हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक कसली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, अशें लोकांची नदर जाली, तांचो बावाट जालो आनी हें वळखून घेवंक
तांची तयारी आसा. कसली तयारी? आरकाराक आर जाल्ल्या मनशाक खाटेर घालून मनशां हाडटात आनी तांचो बाबाड जेसू पळोवन आरकाराक म्हणटात. म्हणटकीर ज्या कोणें त्या आर्रान भोल्लोल्या मनशाक पिडेंत आसल्या मनशाक हाडलो तांचो बाबाड खोल आसलो. तांणी त्या मनशा पासत मागलें जाय. म्हणटकीच आमी एकामेका पासत मागता तें मागणें भोव म्हत्वाचें गरजेचें आनी हाचेरूच आमी नियाळ करुया. कोणें कितें म्हणल्यार म्हणटा हांव तुजे पासत मागतां. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या उतरान जायती पदवी आसात. बाबाडतान आनी बोरवोशान मागणें केल्लें जरूर दुसऱ्याक पावतात आनी हें आमचो समी वळखून घेता आनी आमकां आपली कृपा फावो करता. जायत्या जाणां पासत आमी म्हटलां हांव मागतां. खरेपणीं बाबाडतान बोरवोशान मागणीतान हांव उबारुया. अशे तरेन देवाची कृपा आनी देवाची मिलाग्र आमचे सगळें आमी वाटुया. हीच कृपा एकामेकाक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी मागून घेवया. दाना तयारी वेळार गायन गावया C34. Betoni kurta hatuta Kutkuti kalsahan saima Betoni kurta hatuta Tuje adin mota Jesus Ai samshi kalsaturita Tuja mota nuti pulpa Tuja moga nuti henta Kutkuti kalsan saima Bitoli kurta hatuta Kutkuti kalsan saima Bitoli kurta hatuta मोच्या भाव भयणांनो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोरपुतविता त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानात आणि मोहिमेत आमच्या आणि आख्खी पवित्र सभेच्या नावान सर्वेस फोड मानून घेऊ. देवा, तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक मानता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक गीत वाचुया. होय, अशें करून फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सर्वोद्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोमता. जिव्या बाबाडतान ताचें पुनर्जन कोणकोर करता. तीर बोरमोशान ताचे मोहिमेवंत नेण्याक ओंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तोराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत सय सय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय. उत्सर्गीत सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची खूद आनी रगत. आपले कुशेक गोश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेचपुरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दीन पासलो. ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या दिसासनी कोराराचें हें रगत. बदकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत. आनी सोमेस मनशां पासत तें बरोग दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Powartaco porgotoja. Gesù melo, Gesù ci bonsala, Gesù lovia pietolo. Gesù melo, Gesù ci bonsala, Gesù lovia pietolo. बाबा, जेजूच्या मरणाचा आनी पुनरुत्थानपणाचा भक्तीपणे उदास करता आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दीन पासता. आनी जेजूची कुडीन रगत शेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उदास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बार्तन बापाक, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्ता तुज्या पोटवळीक मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारीक देवाची माय सांगाती, बैगन तुजे तिचो पोती, बैगन दोन दुतां सांग तुजे वाच. सांगता देव आनी सोरकाळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोदी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगाता, या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेगार बाबा, सर्वोत्तम आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या वेळार आमच्या सगळ्यांक शिकयल्या प्रार्थना तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो दिल्यार आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितां समजताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे न्यार आमी बरमोशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमेण तिका शांती दी आनी तूच तिका पोटांत सांबाळ. जची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सौभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेडये संवसारी पाप काडटली आमची काकूत खोर. देवाची शेडये संवसारी पाप काडटली आमची काकूत खोर. देवाची शेडये संवसारी पाप काडटली आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणांनो, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांनी सोंपले आमी सुभागी. सोमी आतुनी म्हजे चळयेचे म्हाका पावना, पूण एकच उतराक म्हाका मोगाची मेळटा. उमनेवा वेळार दोळ्यान रावया. D8. D8.
Gesù, vocalo dar, il globo vale șapso, am ce sorgi, disrat rauta, am casa malțului da, tace pavor, e bonanța, sub un preditor dolor. Applausa am capita, quanto vivi vocazione. Applausa am capita, quanto vivi vocazione. Takutaci, kidi morti, Corsa di sodoriata, vici contria, cictun durta, aplias rocta laroida, apatita, takabobu, urbines nadeduida. Atles rokmas, tangkakabu, tangela exata. Atles rokmas, tangkakabu, tangela exata. प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरोवन हे बरी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणाक तोखता तसलो फोड आमी काडून ते आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या वेळार जुदास देवाक आमी मागण्यो वाडटल्या. मनोवन जुदास देव आपलो प्रितीचो आनी सवस्तायेचो निरोप संवसाराक परगटूंक जेजून तुका दोन दूत जावंक विचून काडलो. तुज्या हातांत घाल्लें काम व्हडे बेगिरीन शांती पावोवच्या जेजूचे शिवासणाची ओळख आनी समजुणी कुरबेन आनी खोतखोत्यान तुवें घेतली. तुजें जिवीत क्रिस्ताचे कुशे आनी नेमा पोरमोणे चलोवन ताचे उर्बे बरी गोवाय जावंक तुजी आशा जाली. देखून निमाण्या ब्रेस्तारा राजजेवणा उपरांत जेजू उलयतालो त्या उतरांचो ओट तुवें ताचे लागीं मागलोय आनी जेजून आपलें मन उक्तें करून तुका असो जबाब दिलो. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाब ताचो मोग करतलो आनी ताची ताय तिखाण करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर सांबाळिना. जुदास देवा, जेजून सांगला त्या पोरमोणे तुवें सदांच ताचो मोग केलोय. ताचें उतर काळजान सांबाळून आनी उतरांनी आनी खोडण्यांनी परगटून पवित्र रिद्वेचे मोती तूं जालोय. शेकी सुकुटायेन क्रिस्ताचो फाटलाव करच्याक ताचेच खातीर तुजो जीव दिलो आनी आतां ताच्या त्याच क्रिस्ता सांगाता स्वर्गा राज्यांत वैभवान तुजी येताय. तुरायच्या दिसा तुज्या पांयां लागीं एकठांय जावन पवित्र रिद्वेतावन आमकां आनी आमच्या भाव भयणीक ही देणी मेळून घे. तुज्या आदारान क्रिस्ताची आनी ताचे पवित्र सक्तीचें उतर आयकून आनी आमचें जिवितांत तें दाखोवन पवित्र रिद्वेचें जिवें तिखाण आमकां कर. आमच्या अडचण्यांनी आमी हो विस्वासी जावंक नेमी नाका, पूण तुजे परी क्रिस्ताची गोवाय आमी दिवूंक आमकां भावार्थान पिराय गोरवंशान वाडोय आनी मोगान उलपाय. पातकांतली पिडेंतली तशें सगळे तरेचे वायटांतली आमकां निवार. भलायकेन माये मोगान आनी कुरबेन आमकां सांबाळ. आमच्या चोडेकल्याचे गरजांत आनी आकांतांत आमकां तुंपाव. ह्या वेळार आमच्या काळजा मोगाच्या ऑनलेन बापाक उबारुया. शेकी तुजे मजतीन क्रिस्ता सांगाता
Pawitran Orwi Bapak Monton Oibo आणि महिमा देऊ आम्ही पाहू शिकोर ख्रिस्ता आमच्या सोम्याभोवती Amen. सर्वेस्वर तुमचे सौम्य असो तुमचे सगळे असो. सर्वोत्वेधार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचे आपलो आशीर्वाद घालो Amen. वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा देवाची उलट करा. गायन गाऊया F7. Gesù camcero tenuru, eka pritin hadiu, solia mi fortunata, tacia bogan punjam cipu, Gesù camcero tenuru, Eka breathing of you, Soria mi fortunata, Tacia bogan punjam cipu, Gesù solo moga rosto ami gloria. Bella sacri Gesù chiedi, bella sacri amicoria. Gesù solo moga rosto amicoria. Bella sacri Gesù chiedi, Bella Sacra